वेळवर पेरेराचेर हांव हेजो खर निशेध करता. एज अ नावेलकार आमचो खर ओपोज आसा ह्या गोश्टीचेर. आयज क्लियर कट अशें दिसता की पोलीस आर एक्टींग लायक अ ऑफिशियल माफिया. कित्याक काय म्हणल्यार फर्स्ट म्हणटा ते कोणाकूय असो कुत्र्याच्या भशेन वर्ड यूज करता, कुत्र्याच्या भशेन मारपाक रायट ना. ते बी एक खंयच्या तरी चल्याचो अभिमान तेज्या आवयच्या मुखार आसता, तेज्या आवयच्या मुखार ताका मारलो गेल्लो वता. सेकंडली तेजी बायल जावपाची फियोन्सी तेजे मुखार ताका मारलो गेल्लो वता. म्हणल्यार त्या दादल्या मनशाचो सेल्फ रिस्पेक्ट ताका तेज्या मुखार असो अशट्ट मारून रक्ताचो फार केल्लो गेल्लो वता. आयज खंयच्या रेपिस्टाक कसो मारिल्लो आसा तो दाखया म्हाका. आयज खंयच्या चोरान चोरी केल्ले तांकां असो मारिल्लो आसा तो दाखया म्हाका. खंयच्या मिनिस्टरान किंवा एक्स MLA करप्शन केल्लें तांकां असो मारलो आसा तो दाखयात म्हाका. तांकांय मारा तुमी अशें धरून. जाल्यार म्हाका अशें दिसता आयज खंयच्या ट्रस्टान लोक पुलीस स्टेशनार वतले. म्हणल्यार तुमकां पुलीस स्टेशनार लोक आयिल्ले नाका की अशें भिवन की बाबा आपल्याचेर अत्याचार जाला, हो अत्याचार पुरो, पूण थंय पुलीस स्टेशनार गेल्यार आपल्याक असो मार पडटलो, असो रक्ताचो फार केल्लो गेल्लो वतलो म्हूण तो भिवनूच वचपाना पुलीस स्टेशनार. आयज खंयच्या डिपार्टमेंटान खंयच्या कायद्या प्रमाणे पुलिसांक रायट दिला की असो मारपाक. तो साऊथ गोवाचो कोण तो SP आसा कोण तरी, आयज तेजो स्टेटमेंट मारला. तेणी म्हाका फोकाणां केल्ले अशें दिसता. कोण तरी उब्यांनी पडोन ताका मिसबॅलन्स जालो आनी पडलो आनी तकलेक हांगा लागलो म्हणून. म्हणल्यार त्या SPक विचारपा आसा तो पांयाचेर उबो आसता काय तकलेन उबो आशिल्लो काय म्हणून. मिसबॅलन्स जावपाक, तकलेक मार लागपाक हांगा तो बी जाल्यार कितें केलें कितें तेणें. जाल्यार मिसबॅलन्स आसा जाल्यार तुवें इन्क्वायरी करून हो स्टेटमेंट मारला. सो क्लियर कट SPन स्टडी करनासतना स्टेटमेंट मारता जाल्यार कसलो SP तूं. आनी म्हाका एक सांग, अशें हें केन्ना घडटा जेन्ना क्रेडिबिलिटीचेर पुलीस सिलेक्शन जायना. जेन्ना ह्या आमदाराचे 5 पोलीस, त्या आमदाराचे 5 पोलीस, त्या मिनिस्टराचे 5 पोलीस जेन्ना जाता तेन्ना तेंच्या आंगार एक सिंगम पावर येता. तांकां दिसता कितें आपल्या फाटल्यान एक गॉडफादर आसा, तो गॉडफादर आपल्यान कितेंय केल्यार साल्वार करून घेतलो. सो हेज्या फाटल्यान कोण गॉडफादर आसा तो खबर काडपाक जाय. सो हांव कितें म्हणटा, हो खर निशेध. कित्याक काय म्हणल्यार फाल्यां तो पॅरलायज जालो, फाल्यां तो हॉस्पिटल हांतरुणार पडलो, फाल्यां तेजी फॅमिली फ्युचर, तेजी जी फियोन्सी आसा तेंची मॅरीड लायफ कशी आसतली, हे सगळे कडेन इफेक्ट जातले. म्हणल्यार कोण थंय उलयतना सांगला कोण मिंगल म्हणून खंय तो आवयच्या आनी बापायच्या वयल्यान गाळी मारता. अरे पोलीस काय तुमी हजाम रे. कित्याक काय म्हणल्यार थंय दारान वचून ताका तूं आवयच्या वयल्यान गाळी मारता. तूं पोलीस जावपाच्या वाट्याचो पयलो तूं एक मनीस, एक दादलो मनीस. दादले मनशाक दुसऱ्या दादल्या मनशाचो समज सेल्फ रिस्पेक्ट कळना, आवयक गाळी मारता, बायलेक गाळी मारता, जाल्यार तूं कसलो पोलीस. एक असल्या फालतू पोलिसां खातीर सगळे पुलीस डिपार्टमेंटाचें नांव पाड जाता. आनी असले अनशिकून अनस्टडी करनासतना जो स्टेटमेंट मारता बॅलन्स मिस जालो, कितें बायक ती फोंडकुलान पडोन लोकांची असली परिस्थिती जायना बाबड्याची अशी परिस्थिती जाल्यार उबी रावन पांयां हतकडी घातला खंय धांवतलो म्हणून. आमी गोंयकार धांवपाना, नावेलकार तर खंयच धांवपाना. नावेलकार रावताले उबे म्हणून रावेलकारा फाटल्यान एक नावेलकार उबो रावलो आतां. हे जातली. आनी 8 दिसान म्हाका एक सांग, फाल्यां बेश्टे कोणाचे पुसांव जाली, विथीन हाफ एन आवर केस रजिस्टर जाता. ते बी पळयता हेजो पॉलिटिकल गॉडफादर कोण, तेजो पॉलिटिकल गॉडफादर कोण, आनी मागीर केस रजिस्टर जाता. जाल्यार आयज 7 दीस जाले, जाल्यार 7 दिसां किंवा 8 दिसां भितर केस रजिस्टर कित्याक जावना. सो कायदो सेपरेट पोलिसांक, कायदो सेपरेट आमदारांक, मंत्र्यांक, पॉलिटिशियनांक सेपरेट आनी सामान्य मनशाक सेपरेट. आयज ते आम आदमी पार्टी हे बी सगळे सायडीन दवरून हेच सिद्धेश भगत, हेच नावेलकार, हेच तेजो भाव म्हणून हांगा आयला. आनी तेजी परिस्थिती पळयल्यार पोलीस समज तकली फोडपाक शकता जाल्यार. आनी म्हाका एक क्लियर कट अशें जालें, म्हणल्यार आतां समज तुका कोणाचेर राग काडपाक जाय, पोलिसांक वचून सांगपाचें तो मातसो कोत रावता, ताका व्हर आनी बरो अशेट्ट पडय, मागीर लिगली काम जालें अशें जालें. म्हणल्यार हांव कितें म्हणटा, चिंतपाक गेल्यार खुबशी गोश्टी आतां म्हाकाच ते पळोवन म्हाज्या मनान खुबशी चिंतनां आयलीं की पोलीस हेंय करपाक शकता, तेंय करपाक शकता, म्हणल्यार कितेंय करपाक शकता. सो हांव मागता SP कडेन वाचना आसतना, हांगा येना आसतना थंय बसून तूं स्टेटमेंट मारता पळय तें बंद कर. यो आनी केन्ना GMCन ताका पळय, तेज्या फॅमिलीक विचार कितलो मिसबॅलन्स जाला तो. नाल्यार असले स्टेटमेंट जायनाका. फाल्यां तसो U-टर्न मारत आनी तूं म्हणत मिसबॅलन्स ऑफ माय टंग हें म्हणपाक तूं कमी आसपाना. सो हांव मागता डिपार्टमेंटा कडेन हेजेर खर कारवाई जावपाक आनी कोण कोण आसा हेतू भितर ताका जाता इतके बेगीन केस रजिस्टर जावन ताका एरेस्ट करून ताका सोमतो निलंबीत करपाची गरज आसा. कित्याक केलो समज तो मिसबॅलन्स जाला जाल्यार हेतून त्या पोलीस सस्पेंड केला तेजे हे कितें ताका मिसबॅलन्स करपाक तेणी सपोर्ट केलो काय तेज्या खातीर तो मिसबॅलन्स जालो. सो एक वाटेन SP सांगता तो मिसबॅलन्स जाला आनी एक वाटेन ते सस्पेन्शन करता. सो म्हळ्यार दोनी स्टेटमेंट तुमीच उलयता. कोणी मिसबॅलन्स जाला, आतां हांव हांगा मिसबॅलन्स जाला, हांव तुमचेर घालपाक शकता.
तुम्ही म्हाका दुकळ्या म्हणून पडलो न्ही म्हणून ताका सस्पेंड केलो न्ही जाल्यार मिसबॅलन्स कसो जालो तेही इन्क्वायरी करता. ओके. थँक्यू.